Tell me if you wanna make a way to my heart. Don't be shy, baby girl, you deserve all its parts. Show me honesty and I'll hold you in my arms. Hi MNS family, कशा आहे तुम्ही सगळी? आम्हा हाय बरी. आणि आता सायसा कितो गो जालगे 4:30 जाला आसतली 5:30 जाली आणि आयज हांव घरा आसलें सो आयज म्हळें आयज कितें करुया खावपाक सो आयज म्हळें आयज कितें करुया खावपाक चाय कडेन सो आतां चिंतलां करूं अंडा वडा. आता तुम म्हणटले अंडा वडा म्हळ्यार कितें? अंडा वडा म्हळ्यार वडा कोताय न्हू बटाट्या वडा तेच बट तितून तांत घालपाचें अंडा तेका म्हणटाय अंडा वडा. सो त्या पासत हांवें पटॅटो बॉयल करून दवरलो आहाय हेचो पटॅटो बॉयल केलाय आनी तांती बॉयल करून दवरलो आहाय एग्स. ओके आनी हिंगा बारीक पियाव कातोला आनी चिलीज घायलाय आनी ते फोण्णां घायला. नॉर्मली लोक पयलीं हें कोता बटाट्या भाजी कोता आनी सगळे बटाट्या भाजी सुकी भाजी वडा कोता पूण आमी पयलीं बटाट पयलीं बॉयल केलाय आनी हें मागीर सेपरेटली एड कोतली मिक्स कोतली आनी सांसवां घायलाय थोडीशीं. ओके सो हे पियाव अंटील लायट ब्रावन जाव फुड्यान भाजपाचें. कढीपत्ता घायलाय कढीपत्ता घायला बरो वास येता आनी फ्लेवरय बरो येता आनी कोथमीर थोडीशी घातली पूण कोथमीर मागीर लास्टाक घातली आतां घालपा न्हय मातशें जाल मुटली मातशें जायत येता घातली. तांती बॉयल केलो तेंची हांव 4 तुमकां जाय जाल्यार आख्खे तांत घायल्या आता ओ नाल्यार अर्दी तांत घायल्या आता पूण ओत पासून तांत घायले न्हू ते मागीर चड मोठे आता ते मागीर हापा मागीर बरें दिसनाय. सो तेका लागून हांव लायक एक तांतयाचे 4 पीस कोतोले मातशें बारीक कोतोले. ओके आनी हेचो हिंग कोथमीर एड केल्या ते मागीर मिक्स कोतोली तितूनच फोण्णां आनी घायलना कोथमीर. मातशें उन्हा म्हूण मातशें वगत रावता हांव चड उन्हा आनी मागीर मिक्स कोतोली हातीन. मिक्स कोचना पयलीं हात्यो हिंग दियाय थोडेशें मीठ कितू जाय तितलें तुम घालपाचें चडूय घायना काय हाड जातली हाड जाल जाल्यार मागीर बरें लागना.
बटाट्या भाजी आमी हें करून दवरला तितून कोतो ते आनी ते कितें करपाचें एश को फर्स्ट हातीन हें कोराय फ्लॅट कोराय आनी तितून मागीर तांत घाल ओके तितून तांत घालपाचें आनी कवर करपाचें एश कोन्न ओके करपाचें वो तुमी बोजां पीठ म्हणटाय तें आमी गोंयकारां तें एड करपाचें तें मीठ तुमी घालपाचें तुमगे कितू तुमी पीठ घालताय त्या प्रमाण तुमी मीठ घालाय एज पर टेस्ट आनी जिरे मीठ आनी जिरे ओके ते मातशें हें करून घालाय मातशें दोडायन घालाय जिरे हितून ओके सो हितून आतां फुलपा लागून नॉर्मली लोक सोडा हार घाता पूण आमी तांत घातली ओके सो तांत घाल जाल्यार न्हू बरें फुलोन येता सो ताका लागून तांत घालता एक तांत घालता ओके सो तेल तापता आनी हेचो हिंगा आमी हें करून दवरला आनी पातळ कोना की याचो हिंगा आमी सगळे रेडी करून दवरलाय ओके मातशें रावंड जालनाय ते ओवल असो आलाय शेपीन बट इट्स ओके तशें केलाय ते कित्याक हय तांत्या लागून तेल तापोलें आनी परतून चॅक करता हय सो चॅक करपा येता अशें तुमी पीठ घालपा जाता आनी रोखडें वयर येवपा जाय तें जाल्यार कळटा जालें म्हणून तेन आनी मातशें उदक घायलें कित्याक आनी मातशें चड दाट जालो आमी केलें पूण चोय अशें करून उदक घालून चड पीठ पातळ केलें जाल्यार मागीर तें सुट्टा सो तूं मातशें चड दाट न्हू मातशें दाटू दवराय पीठ हें कर कितें कर म्हणटा सगळें हें जालें तें तें पातळ करून तेन चड उदक घायलें म्हजे उपरांत चड उदक घाल जाल्यार मॅश करून हें जाता सगळें ताका लागून उरना
दाखयलें आसता तें रेसिपी हांव न्हिदलो आसलो आतां उठलो सो सोमतो च्या पिवपाक वचलो सो थंय हांवें बटाट वडो आज फर्स्ट टायम आतां हांव तें केलोलो कितें करता की आयला अंडा वडा वय सो तुमी ट्राय करून चोय कसलो लागता आनी मातशें प्लीज असो व्हिडिओ चोवपाक सब्सक्रायब कराय लायक कराय शेअर कराय आनी कमेंट कराय थँक्यू